तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयचो व्हिडियो काडपाक एक रिजन आसा, एक स्पेशल कारण आसा, तेका लागून सद्या हांव लायव्ह येयला. फाटले 2-3 दीस जाले तुमी पळयता आरजीचेर जे NTRG एलिमेंट्स आसा ते व्हिडियो काडीत आसा, आपले लेवल आसा ते क्रॉस करीत आसा, आनी हेका लागून आरजी फॅमिली डिस्टर्ब जाला, आमची फॅमिली डिस्टर्ब जाला, आनी हेका लागून खुबसो आमच्या कामाचेर इफेक्ट जावपाक शकता असो म्हाका दिसता. सो हो व्हिडियो स्पेशली काडला आमचे जे क्रांतिकारी आसा, रेवल्युशनरीज आसा, जे आपले लायफ रिस्कान घालून रात दीस आपल्या गांवांक लागून, गोंयकारांक लागून आनी गोंयांक लागून काम करीत हा. म्हाका खंयसरूच नाका की आमचे भुरगे, आमचे जे क्रांतिकारी जे आसा ते क्रांतिकारी भुरगे, आमचे रेवल्युशनरीज मात सुद्दां डायवर्ट जाल्ले, मात सुद्दां डिस्ट्रॅक्ट जाल्ले. कित्याक आतां जशें इलेक्शन येता तशें आरजीक डिस्ट्रॅक्ट करपाक, आरजीच्या भुरग्यांक इन्स्टिगेट करपाचो प्रयत्न जातलो, अटॅम्प्ट जातलो, आनी हो हेच्याय पयलीं जाल्लो आसा आनी आतांय जाता आनी तो चालू जाल्लो. आरजी जी जशी ग्रो जाता, आरजीच्या बद्दल लोकांच्या मनांत जो रिस्पेक्ट वाडटा, आरजी ही एकूच पार्टी आसा जी गोंयकारांचो आवाज, गोंयकारांचो विश्वास जाल्लो आसा अशें लोकांक दिसता. गोंयकारांक दिसता की जर गोंय आनी गोंयकारांक जर कोण सालवार करतलो जाल्यार ती फक्त आरजी. जेन्ना हें सगळें घडटा तेन्ना खंय ना खंय तरी जें आमचें ऑपोजिशन आसा, नाजाल्यार जेंकां गोंयची पाट घालपाक जाय, गोंय विकपाक जाय, गोंय सोपोवपाक जाय, गोंयकारांक काबार करपाक जाय, ते एक्टिवेट जाता आनी ते डिफरंट गेम्स खेळटा. एलिगेशन्स करतात आरजीचेर, आरजीच्या नांवान व्हिडियो काडप, आरजीक टार्गेट करप, आनी हें अशेंच चलत रावतलें. ताका लागून हेच्याय पयलीं लास्ट आतां आयज जालो ब्रेस्तार, मंगळार दीस हांवें मॅसेज घातलेली सगळ्या भुरग्यांक, घातलेली आमच्या सगळ्या एक्टीव ग्रुपानूय घातलेली की जे व्हिडियोज येता ते इग्नोर करा, कोणेच रियॅक्ट करचे न्हू म्हणून क्लियर कट मॅसेज आमचे सगळे कॉन्स्टिट्युएंसी प्रेजिडेंटांक, सगळे एक्टीव भुरग्यांक गेल्ली. आनी मॅसेज इतल्याक लागून की फालतू गजालींचेर टायम वेस्ट करपाक आमकां सद्या टायम ना. इलेक्शनांक फक्त 4 महिने उरलेले आहा, नोव्हेंबर ऑलमोस्ट काबार जालो, आतां डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च, फक्त 4 महिने हे जे आमच्या कडेन उरला, हे 4 महिन्यांत जर आमी फालतू गजालींचेर जर टायम वेस्ट केलो, फालतू व्हिडियोज पळोवन जर आमचो टायम वेस्ट केलो, डिस्ट्रॅक्ट जाले, डिस्टर्ब जाले, जाल्यार आमचें जें लक्ष आसा 2024 हें खंय ना खंय तरी कमी पडटलें, ना जाल्यार खंय ना खंय तरी तें अचीव जावचें ना अशें म्हाका तरी दिसता. सो ह्या व्हिडियोच्या माध्यमांच्यान हांव तुमकां सगळ्यांक इतलेंच सांगपाक सोदतां, स्पेशली जे आमचे आरजीचे भुरगे आसा, आमचे रेवल्युशनरीज आसा, क्रांतिकारी आसा, तांकां इतलेंच सांगता की इन्स्टिगेट जावं नाका. कित्याक आतां आमकां इन्स्टिगेट करतले डिफरंट मनशांक यूज करतले, पयशांचो वापर जातलो, सगळें जातले, फॅमिलीचेर व्हिडियो येतले, आवयचेर येतले, बापायचेर येतले, बायलेचेर येतले, हे सगळे गेमी फक्त
आरजीक इंस्टिगेट करपाक आसा, आरजीच्या भुरग्यांक इंस्टिगेट करपाक आसा, सो दॅट आमी खंय ना खंय तरी एक रॉंग स्टेप घेतले आनी आमी तितून फसतले, ट्रॅप जातले, आनी आमचे जी इलेक्शनाची जी 4 महिने आसा ते 4 महिने त्या ट्रॅपानूच वयतले. बिकॉज सद्या गोंयकार सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक हे विटलेले आहा, तेंची नाटकां पयल्ली आहा, देवाक फटयले, लोकांक फटयले, जागे खाल्ले, जागे चोरले, जागे लुटले, सगळें जालें. आनी तेंकां आतां लोकांक एकूच होप आहा तो आरजी, आनी हें ऑपोजिशनाक कळलें आहा की आरजी वयर सरता, लोक आरजीक वोट मारतले, लोक आरजीक जिकोवन हाडटले. सो आरजीची आरजीचे जे पर्फोमन्स आसा नाजाल्यार आरजीचे जे काम आसा ते खंय ना खंय तरी स्टॉप करपाचे, बंद करपाचे, म्हणजे तितून एक ब्रेक हाडपाचो, ब्रेक मारपाचो, सो दॅट इलेक्शन टायमार जो मोमेंटम आमी गेन केला पळय तो मोमेंटम खंय ना खंय तरी फेल जालो, नाजाल्यार आमची जो आमी जे ट्रॅकार आसा ते डिरेल जर जाले जाल्यार तेंकां इजी पडटले आमकां शेणोवपाक, नाजाल्यार आमकां सकयल देंवोवपाक. सो हें खंय ना खंय तरी जावपाक जायना, हें भुरग्यांनी आमच्या चिंतपाक जाय, भुरग्यांनी आमच्या ही मॅच्युरिटी दाखोवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता आमचे भुरगे मॅच्युअर आसा, कित्याक जेन्ना तुमी ग्रामसभेन वयतात, गांवांक लागून झगडटात, जेन्ना कायदे तुमी उलयतात, कायदे पंच सरपंचांक आनी ऑफिसरांक कायदे वचून शिकयतात, तेन्ना ऑब्वियसली तुमी मॅच्युअर आहा. जेन्ना थोड्या जाणांक दिसत ना गांव काबार जाता म्हणून, गोंयकार काबार जाता म्हणून, जेन्ना तुमकां ते दिसता की गोंय काबार जालें, गोंयकार काबार जाता, आनी फुडलें आमचें कितें जातलें हें जेन्ना तुमी विज्युअलायज करता तेन्ना म्हाका दिसता तुमी मॅच्युअर आहात. ही मॅच्युरिटी आनी आमकां दाखोवपाची गरज आसा. बारीक बारीक गजालींचेर आमी इन्स्टिगेट जावपाक जायना, बारीक बारीक गजालींचेर आमी रियॅक्ट जावपाक जायना. हांव तुमकां कोणाक ब्लेम करिना की तुमी रियॅक्ट जाता ना इन्स्टिगेट जाता, हो एक इमोशनल गजाल आसा. कालच्यान म्हाकाय भरपूर फोन येयले, मॅसेजीस येयले, हें कर मनोज, तें कर मनोज, अशें कर तशें कर. हांव सगळ्यांक तेंकां देव बरें करूं म्हणटा. हितून थोडे अशे आसले जे आरजीच्या भायले दुसऱ्याय पॉलिटिकल पार्टेन आसा, सो तेंच्यांनी थोड्यांनी म्हाका फोन केलो, सो तेंकांय देव बरें करूं म्हणटा. बट आमी आमची प्रायोरिटी फिक्स करपाक जाय. जेन्ना एक बॅटल आसता, जेन्ना एक मिशन आसता, ते मिशन सायडीक दवरून आमी इमोशनल जावन गजाली करपाचे काय आमचें मिशन आसा तें कंप्लीट करपाचें आमी डिसायड करपाक जाय. इमोशनल जावन गजाली करपाक भरपूर गजाली आसा. जेन्ना हांवूय ह्या रेवल्युशनान जेन्ना नीव आसलो तेन्ना हांवूय रोखडो रियॅक्ट जातालो, हांवूय इन्स्टिगेट जातालो, रोखडोच म्हाकाय राग येतालो, हांवूय म्हाजो टेंपर आसा तो लूज करतालो. सो हे एज अ लिडर म्हाका तरी दिसना की हांवें तें आतां करपाक जाय. कित्याक जेन्ना ह्या पार्टेचो फावंडर आनी एक प्रेजिडेंट म्हणून जेन्ना आतां हांव सद्या वावरता तेन्ना ह्या पार्टेचो आख्खो भार म्हाजेर आसा. प्रत्येक भुरग्याचे सॅक्रिफायस, तेचो वेल्यू दवरप, वेल्यू करप, आनी तो सांबाळून कशें उरतलें हें सगळें सद्या हांवें जर लक्षांत घेवंक ना, हांवें जर तें चिंतूंक ना, हांव इमोशनल जालो, हांव सॅल्फीश जालो, आनी म्हाका लागून जर म्हाज्या फॅमिलीक गाळयो मारला, नाजाल्यार म्हाज्या बायलेक गाळयो मारला, म्हाज्या आवयक गाळयो मारला म्हणून हांव जर इमोशनल जावन हांव जर ते झोनान गेलो, एज अ इंडिविज्युअल जर हांव एक फॅमिली मॅन, जर हांव जर एक एक घोव नाजाल्यार एक चेडो म्हणून जर ते चिंतपाक गेलो जाल्यार हांव खूब कितें कितें करपाक शकता आनी खूब कितें कितें जावपाकूय शकता. आनी हेच जर म्हाज्या वांगडा 3 ते 4 वर्सां पयलीं घडलेले, 4 ते 5 वर्सां पयलीं घडलेले, तेचो आउटकम आयज टोटल डिफरंट आसपाचो हें तुमकां सांगता. बट जसो टायम गेलो, जशी म्हाजेर रिस्पोन्सिबिलिटी येत गेली,
तसो हांवूय मॅच्युअर जायत गेलो, म्हाजो जो राग आसा, म्हाजो जो एंगर आसा तो कमी जायत गेलो, म्हाजो जो स्पॉन्टेनियस रिएक्ट करपाचो जो नेचर आसलो तोय खंय ना खंय तरी म्हाका रेक्टिफाय करचो पडलो फॉर अ लार्ज कॉज, गोंया खातीर आनी आमच्या गोंयकारां खातीर, आनी स्पेशली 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 म्हाज्या क्रांतिकारी भुरग्यां खातीर जे विदाउट एनी रिटर्न ऑर विदाउट एनी सेल्फीश मोटीव म्हणटा तशें रात दीस काम करतात, भरपूर प्रॉब्लम तांकां आहा लायफान, पयशे ना, नोकरे सारक्यो ना, कोणाक घरा रावपाक जागो सारको ना, त्या खुबशा जाणांगेर जेन्ना आमी वयता तेन्ना त्या भुरग्यांची घरां पळयता आमी, तेंचे आवय बापायक मेळटा, तेन्ना दिसता की हे भुरगे कशें काम करता काय म्हणून, इतले ऑफरी येवन, इतलो प्रेशर येवन हे भुरगे गोंयांक लागून ना जाल्यार ह्या गोंयकारांक लागून कशें काम करता, कशें एका उतराचेर आपलो जीव आपले लायफ रिस्कान घालून इश्यूज घेता, जे इश्यूज व्हडले व्हडले घेवपाक भियातात आनी केन्ना कोणें घेवंक ना, जावं ते लँड माफिया जावं ना जाल्यार हे मायग्रंट माफिया जावं ना जाल्यार ते स्क्रेपयार्ड माफिया जावं, हे प्रत्येक जाणा कडेन फायट करप ही सादी गजाल न्हू, कितल्याशा जाणां कडेन गाडयेन पेट्रोल घालपाक सुद्दां पयशे नासतात, इन्स्टॉलमेंट भरपाक पयशे नासता, अशे खूब गजाली आहा जे जायत आहा, न्ही ह्या फक्त भुरग्यांक लागून फक्त ह्या रेवल्युशनरीज आमचे जे भुरगे आहा त्या भुरग्यांक लागून सगळो कंट्रोल करचो पडटा, राग खावचो पडटा, गिळचो पडटा, कित्याक हांव जर हे सेल्फीश जालो आनी हांव जर आयज रियॅक्ट जालो जाल्यार हेचो परिणाम आमच्या कामाचेर, आमच्या भुरग्यांचेर पडटलो, आमचें जें रेवल्युशन आयज नॉन वायलंट वेन जें चल्लां नाजाल्यार बरे भाशेन जें चल्लां, आयज लोक जे आमकां रिस्पेक्टान पळयता तो रिस्पेक्ट आमी लूज करतले, ही 5 ते 6 वर्सां जें आमी सेक्रिफायस केलां, जावं तें फायनान्शियली ओ पर्सनली ओ हेल्थ वायज, प्रत्येक गजालीन करियर वायज सगळ्या भुरग्यांनी जे सेक्रिफायस केला पळय वेस्ट वचपाक जायना, सो हांव हो व्हिडियो इतल्याक लागून काडटा की हे रेव्होल्युशन बंद पडपाक जायना, आनी गोंयकारां कडेन मागता की तुमी आमकां थोडे जाण सपोर्ट करिना जाल्यार सपोर्ट करिना जाल्यार जाता, पूण आमच्या भुरग्यांक सकयल तरी ओडूं नाका, कित्याक हे भुरगे जे वावरतात ते कशे वावरतात, कितें करतात, मिटींग्स घेता, भुरग्यांक खावपाक पासून दिवपाक आमचे कडेन पयशे नासता, रातचे 11-12 घरा वयतात भुरगे, रात दीस भोंवतात कामा वयल्यान येवन, हेचो वेल्यू आयज गोंयकारांक नासता एक टायम, पूण हांव इतलें सांगपाक सोदता की जे गोंयकार आयज जे क्रांतिकारी गोंयांक लागून वावरता, आयज प्रत्येक तो भुरगो, ती बायल आसूं, चेडूं आसूं, जाणटो आसूं,
सगळ्यांची उगडास गोंयकार एक ना एक दीस काडटलो, एक ना एक दीस 100% काडटलो. कित्याक आमी जाणा आमी आरजी कशी घडयला, आरजी कशी वयर काडला, कितलो त्रास काडला ही आरजी वयर काडपाक पयशे नासताना. आनी म्हाका खंयसरूच हे रेवल्युशन डॅमेज जाल्ले नाका, ही क्रांती सोंपलेली नाका. सो तुमकां सगळ्यांक इतलेंच रिक्वेस्ट करता की प्लीज इन्स्टिगेट जावं नाका, कसलोच रॉंग स्टेप घेवं नाका, कितेंय जावं. आयज देवान आमकां इतले फुडें हाडलेले आहा. पयशे नासतना एक आमदार आमचो भितर पावलो, एक आवाज आमचो भितर पावला. ताज्या अकाउंटान आमच्या फक्त 1.5 लाख रुपया आहा, 3 महिन्याचे ऑफिसाचे रेंट पे करपाचे आहा. कितलेशेच बिल्डरां कडल्यान ऑफरी आहा, कितलेशेच माफियां कडल्यान ऑफरी आसा, स्क्रॅपयार्ड डिलरां कडल्यान ऑफरी आहा, पूण आमी ते घेयना. कित्याक आमकां हे रेवल्युशन प्युअर दवरपाक जाय. हे रेवल्युशन पयशे ना म्हणून बंद पडचे ना, पूण इतलेंच सांगता की हे रेवल्युशन इम्प्युअर जावचे ना. म्हाका खुबशे लोक जाणकार आसा ते पिसो म्हणटा की इतल्या लेवलार पार्टी व्हरून तूं कित्याक कॉम्प्रोमायज करिना, कित्याक तूं थोडे गजाली सोडिना, स्पेशली इन टर्म्स ऑफ फंडींग, की तूं कित्याक कोणा कडल्यान पयशे घेयना, पार्टी कशी वयर सरतली, कशें तुमी जिखतले, कशें तुमचें जातले, तुमी बॅनरां खंयच्यान हाडटले, फ्लॅग खंयच्यान हाडटले, तुमी एडवर्टिजमेंट खंयच्यान करतले, लोकां मेरेन कशें पावतले. पूण ही पॉलिटिकल पार्टी त्या गजालीक लागून करुंकूच ना. ही पॉलिटिकल पार्टी कोणाय कडल्यान कॉम्प्रोमायज करून पयशे घेवन चलोवपाक करुंकूच ना. हे आरजी म्हाजे भुरगे कहे, हांव सदांच म्हणटा हे भुरग्याक आयज हजारांनी लोक नर्चर करता, फोडले करता. हे गोंयकारूच ह्या भुरग्याक पोसतले, ह्या गोंयकारूच ह्या भुरग्याची कॅर घेतले, हे गोंयकारूच ह्या भुरग्याक वयर काडटले. हेच आमी लो जाता, खुबदां एनर्जी आसा ती ड्रेन जाता. थोड्या गोंयकारांचो एटिट्यूड बिहेवियर पळोवन दुख्ख जाता की हे कितें चल्लां आनी आमी कोणाक लागून करता. इतले करून बी टीम म्हणून आमकां आयकचें पडटा, पयशे खाता म्हणून आयकचें पडटा, सेटिंगां करता म्हणून आयकचें पडटा. बट हे आयकून सुद्दां जेन्ना आमी फुडें वयता, आमचे भुरगे फुडें वयता, तेन्ना त्या भुरग्यांक खरोच एक मना काळजांतल्यान म्हणटा तसो सॅल्यूट म्हाज्या कडल्यान. कित्याक एका म्हाज्या उतराचेर जर हे भुरगे ह्या लेवलाचेर काम करता जाल्यार तेंचे देणे म्हाजेर आहा. आयज आरजीची आयडेंटिटी, आरजीचो रिस्पेक्ट जर कोणें गोंयान जर क्रिएट केला जाल्यार हे सेल्फलेस भुरग्यांनी, जी आरजीची बेज आसा. आनी ही बेज म्हाका घालोवपाक नाका, ही बेज म्हाका केन्नाच काबार करपाक नाका. हांव इतलेंच सांगता की आरजी केन्नाच कॉम्प्रोमायज करपाची ना. आरजी केन्नाच आपले आयडियोलॉजी, आपले प्रिंसिपल आसा ते सिटांक लागून, नाजाल्यार मतांक लागून, नाजाल्यार पॉलिटिक्साक लागून कॉम्प्रोमायज करची ना. ह्या सिस्टमान बाय हूक ऑर बाय क्रूक वचपाच्यो म्हाजो फंडाना ना आरजीचो फंडाना. आमकां खूब जाण सांगतात की भितर पयली चला, मागीर कायदे करा, आतां जाय ते कॉम्प्रोमायज करा. पूण एकदां जर आमी कॉम्प्रोमायज केले जाल्यार हे कॉम्प्रोमायज आमकां सदांच करचे.